आयज सकाळी आमी डब्ल्यूआर मिनिस्टर विचारले की तेका तो म्हणटा प्रेजेंटेशन दिल्ले म्हणटा तुमकां मिराबागचे, तुमी म्हणटा की प्रेजेंटेशन दिवंक ना, सो कितें प्रकार दिल्ले काय दिवंक नासले? पळय कशें आसा, लास्ट टायम म्हणिल्लें ती जितली फोटिंगपणां तो आमचो डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर उलयता पळय, आमी पयलीं लास्ट टायम विचारलेलें प्रेजेंटेशन कोणा दिलें तुमी, ऑफिशियल दाखया, मिनिट्स दाखया, कितें आसा तें तुमी ऑफिशियल करपाक जाय आशिल्लें प्रेजेंटेशन. तुमी व्हरतले 10 जाणां 20 जाणां कोण म्हणटा तो 20 जाणां, आमकां खबर ना तेणें कोणा 20 जाणां दाखयलें. आमी पयलीं विचारलें तेका तुमचे कडेन तुमी हेला कोणा दाखयला जाल्यार आमी सांगा न्ही, दाखयला कोण कितें आसा म्हणून दाखोवपाक कितें प्रॉब्लेम आसा. तेणें तें प्रेजेंटेशन कोणा दाखयलेंच ना, तेणी ती मन घडोवन काणी आतां तेंचेर आयलें म्हणटकीर ते आतां ते मुखार जाल्ल्या हें करता आपल्या सेफ करपाक. दुसरें तेणें कितें म्हणलां नवीन मनीस म्हणून, ते आज बसल्या कोण ते नवीन मनीस म्हणून. नवीन मनीस हांव ते एका मिनिस्टराक विचारपाक शकता, नवीन मनीस म्हळ्यार कोण, खंयसरल्यान दुसऱ्या प्लॅनेटीच्यान येवन आमी थंय बसले कडेन आहा काय गोंय भायल्यान कोण येवन बसले कडेन आसात? आं तुमी पयलीं लोकांक विश्वासाक घेयना, वयल्यान तुमी आमचेरच आरोप करता, अशें कशें जातलें? तुम्ही हे बोर्ड लायलेलो म्हणटा सायटीचेर. दुसरे तुम्ही कितले जाण रिपोर्टर थंय आसतले, त्या सायटीर जी पयलू सायट आशिल्ली थंय एक सुद्दां बोर्ड नाशिल्लो, तेणी केन्नाच थंय डिस्प्ले केलो ना. डीपीआर म्हणटा प्रोजेक्ट आसता तो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, तो तेन्ना कोणेच लायलो ना. आनी तो खंयची पार्टी लायल्या म्हणटा ते आमकां समजना. आतां तुमी पयला तुवें आशिल्लो बाब सकल आतां न्यूज जी सायट आसा थंय कांयच पार्टी ना, आनी तो खंयची पार्टीची उलयता म्हाका खबर ना, ती व्हांवोन गेल्या काय कितें आसा आमकां खबर ना. सो असली ही फोटिंगपणां चल्ले कडेन आसा. सो क्लियर कट आसा. आतां तुमकांय समजलें आसतलें कित्याक प्रेजेंटेशन दाखयलां पळय. आतां तेणी सॅटर्डे प्रेजेंटेशन दाखयलां, फॉर्मली येयलां सगळ्यांक सीसी गेल्या एका तेका. तशें प्रेजेंटेशन जावपाक जाय आशिल्लें तें तुमी 20 जाणां व्हरतले, तुमी खंयची काणी घडयल्या तें आमकां कांय खबर ना तुमगेल्यो. आतां जें ऑफिशियल आसा तशेंच तो प्रेजेंटेशन जावपाक जाय आशिल्लें. सो ही सगळीं फोटिंगपणां जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक नाल्यार तांकां सांगता तुमी दाखया आमकां, ओपन सांगता तुमी सांगा आमी बाबा अमके 20 जाणां व्हेलेले, ते 20 जाण कोण ते सांगा, नांव सकट सांगा आमकां, तेंची सायनी दाखया, मिनिट्स दाखयात आनी क्लियर करा न्ही. प्रेजेंटेशन दाखयल्या बरोबर मागीर तुमी रेडी जातले. प्रेजेंटेशन दाखयले बरोबर रेडी कांय जावपाचें ना. कित्याक आमी तो पयलूनच सांगिल्लो की हे स्क्रॅप करता म्हणून. आमकां खबर नाशिल्लें गोवोरमेंटाक दाखयता म्हणून प्रेजेंटेशन. आतां तेंचे कितें लोड आयला आनी ते प्रेजेंटेशन दाखोवपाक वयता. सो आमगेले कितें आसा प्रोसेस न्हू तो आमी करतलो. आनी दुसरें म्हाका तांकां विचारपाक काम तुमी ऑलरेडी थंय चालू केलां आनी आतां कसलें प्रेजेंटेशन हें. जेन्ना मनीस मरचे पयलीं आमी सांगताले ऑक्सिजन दिया, ऑक्सिजन लाय, वाचया, तेणी तें वाचयलां. मनीस मरतकीर ऑक्सिजन कित्याक तो आमकां सिंपल आसा. प्रेजेंटेशन जें पळोवपाचें कितें करपाचें तें आमचे सगळे जे गांव आसा बाकीचे आमचे 3 मतदारसंघाचे 8-9 गांव आसा तेंचे कडेन सगळें बसोन आमी डिसायड करूनच आमी मागीर मुखार तेजें डिसिजन घेतले. डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर तो पीठ आहा पळय, तो पयलींचो पीठ आहा पळय, तेणें डब्ल्यूआरडी तुमकां लेखी दिलेलें की गेल्या सुमारान मांडे हें करतले म्हणून. आयज 1 सुमान जालो तर पळय आतां ते सांगता आनी एक फोटिंगपण पळय डब्ल्यूआरडीची कितली फोटिंगपण उलयता ते. तेणी लास्ट टायम आमी मोर्चा घेवन हांगा गेल्ले पांचवें आमगे सांगेम डब्ल्यूआरडी ऑफिसाक गेल्ले. तेणी आमी तांकां सांगलेलें दोनी पीठ पुरोवपाक जाय. कित्याक थंय तो एक पीठ आसा उदक भरले कडेन आसा, सो ते ब्रिडींग जावंक शकता, मॉस्किटो मागीर तुगे बाकीचे कितें जीव जंतू जावंक शकता. सो तांकां आमी रिक्वेस्ट केले ते पुरोवया म्हणून. तेणी आमकां कमिटमेंट दिल्लो गेल्ले मंडे 2 तारखेक की ते आमी पुरयता म्हणून. तुमी आयज वचोन पळोवपाक शकता थंय आयज पर्यंत तेंगे कांयच मुवमेंट ना. तेणें तें उदक भरलें तेंय कांय तें ड्रेन आवट केलें ना. दुसरें आमी मेळ्ळी तुमकां हेल्थाकूय बीन हांवें कंप्लेन दिल्ली आमी सगळ्यांनी की तो अशें आसा थंय कितें हें जावंक शकता, महामारी पसरोंक शकता. सो डब्ल्यूआरडीची पयलीं तुमी आतां कितली फोटींग म्हणून ती तेणें आतां बरोवन दिलां आमगे इन रिटर्न. आनी तेंगेले सगळ्यांक जेई फोन केल्या ते कोण फोन रिसीव करना आनी सगळे एक्सक्यूज सांगत आसा आयज पुरयता फाल्यां पुरयता. सो ही सगळी फोटींगपणां म्हाका जाल्यार दिसता. म्हाका न्हू आमच्या सगळ्यात गांवांत तें कळोन येयले कडेन आसा आनी डब्ल्यूआरडीचें म्हणटा आतां आमकां ट्रस्ट उरलें ना. तें कितें प्रेजेंटेशन आसा न्हू त्या प्रेजेंटेशना दिसा आमी तांकां सांगतले कितें आसा तें ते टायमार पळोवया. सो तो लोक सांगतालो. आनी तुमची शपथ घेवन कोणी सांगलेली कितें म्हणटाले? हय डब्ल्यूआरडी मिनिस्टरान आनीकदां सांगलेलें जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना बंदारो गांवां आयल्लो तेणी क्लियर सांगलेलें बंदारो म्हणटा हांगा येवपाना म्हणून, आमच्या गांवां मिराबाग ह्या गांवां येवपाना म्हणून. आनी तेणी शपथ आमी घेतलेली. सो आमी कितें जालें शपथ म्हणटकीर आमी कशें आसा कोणी शपथ घेतली म्हणटकीर कोणी हें जाता मेल्ट जाता न्ही. आमी तेजेर रावले. आमी रिटर्न घेतले नाशिल्ले की आमकां स्क्रॅप जालो नाल्यार आनी कितें जालो म्हणून. सो हे तेच आमी कशें आसा आमी रोखडे बिलीव करता आमी एक हिंदू जाता आनी एक भावनीक आसता सगळे. सो आनी ते आमी तेन्ना रोखडे ते हें करपाक जाय आशिल्लें, रिटर्न घेवपाक जाय आशिल्लें. आतां पयर कशें आमी डब्ल्यूआरडी उतराक फेल गेलो म्हणटा. हय एब्सोल्युटली फेलच आसा. कित्याक पळय आयज तेणें कितली फोटी म्हणून उलयल्या ती ते रिटर्न आमकां बरोवन दिता आनी आयज पर्यंत ते 8 दीस जाले ते आजुनूय ते खड्डे पुरयना. फोन केल्यार फोन रिसीव करना, जेई करना, ई करना. आनी आमी कितें करपाचें म्हाका सांग आतां आमी पुरोवपाचो काय थंय कितें आनी हें करपाचें. आयज तुमी वचून पळोवपाक शकता वचून कोणी आसा तुमी पळया. आयज पर्यंत एक मुवमेंट ना थंय.
ते उदक काडून ते कितें करता मुवमेंट करपाक जाय आशिल्लो आतां तांकां कोण सांगतलो फुडें स्टेप्स कितें आसतले तुमचे आतां ह्या बंधाऱ्याक आतां उपेंद्रान सांगलें तशें फुटींगपणाचें उलोवप आसा सरकाराचें आनी ह्या बंधाऱ्या खातीर विशय आसात तेणी कंप्लीट केलोच ना मेन विशय थंयच दवरला आनी बाकीचे जे आतां इसी ना म्हणटा तुमी हय एनवायरमेंट क्लियरन्स ना आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स तेणी करचें आयज आमी माजी न्यायाधीश डॉक्टर फर्दीन दितलो पार्दीन रुबेलो कडेन गेल्ले आमी तेंचे कडेन सविस्तर ह्या बंधाऱ्या विशयाचेर म्हायती दिली आनी तेणी आमकां सांगलां एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा तेजे बद्दल आपले 4 क्वेश्चन सरकारा कडेन आसा तेणी हे क्वेश्चनूय मांडल्या आनी तेजी उत्तरां आपल्या बेगींतल्या बेगीन दिवचे नाजाल्यार आपूण फुडें हो विशय कोर्टाक व्हरतलो आनी हेका न्याय दितलो अशें आमी सरान तेणी आश्वासन दिलां तुमकां आश्वासन म्हटलें तरी हेल्प करता म्हटलं आनी करतले ते गोंय राज्या खातीर आयज वावुरता गोंय राज्याक जे गोंय वाचोवपा खातीर जमणी वाचोवपा खातीर दोंगर वाचोवपा खातीर शेतां वाचोवपा खातीर ते वावुरता तेंच्या कामाक म्हाजो सलाम खरेंच फुडल्या वाटचालीक आमी जो पर्यंत बंधाराचे स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी कशेंच फाटीं सरचे ना थँक्यू